फाटल्या ज्या दिसांनी स्मार्ट सिटीचो विशय जालो आनी सडनली आतां ज्या भाशेन तुमी फाटीं एक टायम बोम मारताले स्मार्ट सिटी स्कॅम फाटल्या दिसांनी केस रजिस्टर जाले फाटल्या आदल्या स्मार्ट सिटीच्या ऑफिशलाचेर ते कशें पळयता तुमी? पळय हांव मोर देन 5 वर्सां म्हणजे हांव मेयर आसच्या पयलीं पासून हे स्मार्ट सिटीचे सगळें जे काम जे पयस जाल्यार न्ही सदांच हांव बोवाळ मारतालो की हेची इन्क्वायरी जावंक जाय. आनी स्पेशली हो चौधरीचे पयलीं पासून म्हणजे तो ताका एक्सटेंशन नासतना ताजो तो पिरियड आसलो पळय सोंपिल्लो तरी तो कंटिन्यू करतालो, तरी तो चॅक्सार सायन मारतालो, तरी तो ते डेबीट कार्ड तो यूज करतालो. आनी डेबीट कार्ड कित्या खातीर? हो स्पा मसाज घेवपाक, मागीर हो थंय रेस्टॉरंटान हो 5 स्टार हॉटेल रावपाक, हो डिनर हेजे लंच सगळीं बिलां तुका कोणाकूच खंयचोच गव्हर्मेंट सर्वंटाक एक डेबीट कार्ड एकाउंटाचे गव्हर्मेंटाचे एकाउंटाचे डेबीट कार्ड यूज करपाक रायटूच ना, तो यूजूच करूं शकना. फाल्यां हांव मेयर आशिल्लो म्हणून हांव कितें CCPचे एकाउंटाचे डेबीट कार्ड घेवन हांव खंय वचूं शकना. एप्रुवल आसता हेका. तूं पयशे सादे 100 रुपया वयता म्हणटलो जाल्यार तुका एप्रुवल घेवंक जाय, तुका एकाउंटंटान तुका एप्रुवल दिवंक जाय. 100 रुपया तूं कित्याक मोडटा तो सादो हिशोब दिवचो पडटा. 100 रुपया तुवें कित्याक मोडला तो? आनी तुवें तेन्ना म्हाजो फिगर आशिल्लो हरशीं 38 लॅक्स. आतां हेंच्यांनी जो हें काडला तो 87 कितें लॅक्स. हें फक्त एक हेजो हें करप्शनाचो स्मॉल हें खूब स्केलेटन भायर सरपाचें आसा. कित्याक हो तेन्ना ते स्मार्ट सिटीचे सगळे चीफ सेक्रेटरी पोतान सगळ्यांत तो ब्लू आयड बॉय आसलो हो चौधरी म्हणटा तो. आनी हेणें तेंच्याच खुस्तार हेणें नात आनी कारनामे केल्ले आसा. पयशे जाय तशे म्हणजे तुमी पळयला ते कन्सल्टंट म्हणजे जाय तांकां हो कन्सल्टंट नाका तो कन्सल्टंट म्हणजे एप्रुवल नाका कांय ना. तो सांगता तें चलतालें जावं ताका कोण सांगतालो कोण जाणा तेजे खुस्तार तो करतालो कोण जाणा. पूण हें सगळें आतां भायर सरूंक जाय. हे 87 लॅक्स ही कांय न्ही. हेज्या व्हडल्या 1200 कोटींतले 87 लॅक्स म्हणटा तो हे म्हाका दिसता हो फिगर सारको ना. डीप आनी हेतून हे जावंक जाय, इन्वेस्टिगेशन जावंक जाय. म्हाजी मागणी आसा परत की टोटल हे स्मार्ट सिटीचे कामाचे सगळें परत इन्क्वायरी जावंक जाय. तुमी CBI इन्क्वायरी करा नाजाल्यार ATS बसया, तुमी कितें करा पूण इन्क्वायरी जावंक जाय. कॅमेरा तुमी आज एसेंब्लीन आमी पळयला की कॅमेराचो कॉस्ट 1 कोटी म्हणून सांगला एका कॅमेराचो. कॅमेरा खंय बसयल्या, खंयचे कितके कॅमेरा हे सगळ्या लोकांक कळूंक जाय. कॅमेरा चलता काय ना, खुबशे कॅमेरा चलत ना. हांव अजुनूय सांगता कॅमेरा 1 कोटीचे कॅमेरा हे 1 कोटी कॅमेरा म्हणून आमचे ऑनरेबल MLA बाबीजा सरदेसायान एसेंब्लीन सांगला. एक कॅमेरा कॉस्ट पळयत जाल्यार 1 कोटी 1 कोटीक 1 कॅमेरा पडटा म्हणून. म्हणजे भांगराची सुद्दां जर कॅमेरा बसयल्ल्यान 1 कोटी जावचे नासले. ते भांगराचे सुद्दां 4-5 1 कोटीन येवपाचे. पूण हे कॅमेरा आतां ते चलता काय ना, खंय बसयल्या. कोण म्हणटा वायफाय, ताका वायफाय आसा जाल्यार खंय वायफाय आसा, लोकांक यूज करूंक मेळटा काय ना, बेश्टें सांगलें जायना. तुका दिसती पडल्या खंयचे कडेन बसयल्या जाल्यार आमकां दिसता थोडे कडेन जे प्रायम लोकेशन आसा दिसता पण ते चलना म्हणटा. पूण 1 कोटीचो कॅमेरा दिसता तुका तो? 1 कोटीचोच म्हणटा न्ही. 1 कोटीचो भांगराचो सुद्दां आसले ते 5 दिसूंक जाय आसले न्ही. हांव तुका तेच सांगते भांगराचो सुद्दां कॅमेरा आसलो ते 4-5 तरी कॅमेरा ते म्हणजे ते हेतून येता त्या कॉस्टान. पूण तुका कॅमेरा दिसता पूण तो 1 कोटीचो कसो दिसता म्हणून तुका सांगता न्ही. भांगराचो सुद्दां जर तो कॅमेरा आशिल्लो जाल्यार तो 1 कोटी 5 भांगराचे कॅमेरा बसूंक मेळपाचे. म्हणजे म्हाजे तूं हें म्हणजे तूं कितें सांगता तें पळय. म्हणजे हें सगळें हें चल्लें कोणाचें कुस्तार, सगळे गव्हर्मेंटाचे कुस्तार. गव्हर्मेंटान फ्री हँड ताका दिल्ल्या भशेन तेन्ना त्या टायमार जालें. आनी आमचें एलिगेशन तेन्ना पासून आसा. हांव आजून पासून म्हणटा, अजुनूय मागता की हे 87 लॅक्स हे कांय न्ही. हेचे खूब फ्रॉड जाल्ले आसा ते. 1200 कोटींतले कितकेशेच कोटी तेन्ना कोणाच्या बोल्सान गेले खरें. हांव आतां डायरेक्ट नांव घेवंक शकना. इन्वेस्टिगेशन जावंक जाय. इन्वेस्टिगेशन लोकांक समोर येवंक जाय. लोकांचो पयसो हो 1 कोटीच्या कॅमेराचेरूय इन्वेस्टिगेशन सगळें 1 कोटीच्या कॅमेराचेर जावंकूच जाय. कॅमेरा हो म्हाजो सारको हॉट इश्यू. हांव कॅमेरा पयलीं पासून कॅमेरा पयलीं नाकाच सांगले. पयलीं तुमी रोड सारके करा. रोडाक पडले पाड तुमी आनी कॅमेरा कित्याक दाखोवपाक कॅमेरा. आनी ते कॅमेरा घातल्या ते चलना. आनी ते जाल्यार कोटीचे म्हणून बोबो पडटा. 1 कोटीचो म्हणून बोवाळ चल्ला. आनी वायफाय म्हणटा वायफाय खंय आसा. तुमी आतां प्रेस तुमी खंय पळयला वायफाय तुमकां फ्री मेळटा. खंयच्या कॅमेरा सकयल रावल्यार वायफाय मेळटा. मागीर हें सगळें म्हणजे कितें बंडलबाजी चल्ल्या ही. आनी हेजें व्हडलें सिटीची हेंच्यांनी पाड घालून उडयल्या. आनी हांकां जबाबदार हेच मनीस. स्टार्टींग पासून कुस्को नाल फोडला हेंच्यांनीच. हेका हाडलो तो आमच्या म्युन्सिपाल्टीन एक PA म्हणून हाडलेलो. हेका हो थंय बसलो थंय माथ्यार वचून आनी हे सगळ्यांचे पाड घालून गेलो. म्हणजे हेका इमिजिएटली अरेस्ट जावंक जाय. आनी हेच्या तोंडांतल्यान सगळें ओदूंक जाय कितें कितें आसा तें सिक्रेट कितें आसा हेच्या पोटान खूब आसतलें. तो तोंड उक्तें करत जाल्यार म्हाका दिसता व्हडले खूब उरला. तो जर तोंड उक्तं करत आनी खरें जर सांगत न्ही व्हडल्या त्रासान पडटले. व्हडले पॉलिटिशियन म्हणटा तो. आनी एक विशय म्हणटा पळय तो आमी पॉटहोल्सांचे उलयता.
सद्याक जो पॉटहोल स्मार्ट सिटीचे पळयतालो संजीत रॉड्रिगीस तो आतां ट्रान्सफर जाल्लो आसा. सो पॉटहोल सो रस्ते खंय उरले? रस्ते आसा अशेच आसा. रस्ते कितें जालें तुमी पणजेन पळया जे खड्डे खंय उरले? हे तो राव येदो व्हडलो तो कॉन्ट्रॅक्टर म्हणटा आमी ताका ते पाडण्याक घातले पाड तेणें सगळे लोक साफ सोडटा हेका. पणजेन तेणें ह्या सिटीन हांगा सिटीन तेणें काम केलां. पावसा पयलीं तेणें रोड केल्ले. तूं म्हालक्ष्मी देवूळ घे, हांगा घे, सगळ्याक घे, ही एरिया घे, खंयचे रोड उरले ते दाखय. आतां तेणें इतके कोटीचें काम केलें अंडर स्मार्ट सिटी. तो व्हडलो येदो तो सादो कॉन्ट्रॅक्टर न्ही, तो व्हडले ब्रीज बांदता, व्हडले हायवे बांदता. त्या कॉन्ट्रॅक्टरांनी सादीशें सिटीचें इल्लेशें काम हें आतां म्हाका दिसता की ताका टोटल 2-3 किलोमिटराचें कितें टोटल पणजेन काम मेळ्ळां. तें काम सुद्दां ताणें सारकें करूंक ना. तुमी पळयलां तुमी म्हणजे ड्रेनी बांदता आसतना ते ड्रेनीचेर हेचेर मातयेचेर कॉन्क्रीट घातलेलें आसा. खंयचें पोन्ने पेवर्स हाडले आनी थंय हेका ड्रेन बांदपाक घातलेलें आसा. म्हणजे हे व्हडले कॉन्ट्रॅक्टराक म्हणजे ताका लजूच दिसना बाबा आपूण पणजे आपूण गोंयांत रावता, फाल्यां आपल्याक केन्ना ते पणजेन लोकांक फेस करूंक जाय. म्हणजे कोणाक भिना आज जालां कितें कॉन्ट्रॅक्टर कोणाक भिना. हांव अशें दिसतालें की देवाक तरी भितले काय म्हणून. म्हणजे आतां गणपती जाले आमचो, म्हणजे लोक गणपती खातीर तरी रस्ते बरे जातले, पॉटहोल सगळे नाच जातले म्हणून अशें दिसताले. खंयचे जाले कांयच जावना. म्हणजे गणपतीकूय भिना, देवाकूय भिना, कोणाकूच भिना. म्हणजे इतके मातल्या आज हे कॉन्ट्रॅक्टर कित्याक मातल्या तें कळना म्हाका. इतके ते कोणाचे कुस्तार अशें मातल्या ते. सद्याक रिबांदारची परिस्थिती पळयत जाल्यार सामकी डेंजरस जालेली आसा उदक. कशें पळयता तुमी? रिबांदारच्या पोतान आमचे तुमी बाटल्यान घ्या सगळ्या रिबांदार तुमी पयला पावसान ज्या खंय बुट्टी येना आसली थंय उदक आयलें घरान. कित्या खातीर हें स्मार्ट सिटीचे अनप्लॅन कामां खातीर. म्हणजे हेंच्यांनी जे ते लोक रिबांदार म्हणटा आमी पयलीं आशिल्ले ते बरे आसले म्हणटा. पयलीं आमचे केन्ना घरा बुडा नासली म्हणटा, घरांतल्यान उदक आरपार येनासलें म्हणटा. हे हेंच्यांनी काम केलें आनी वाट लावन उडयली म्हणटा. रस्त्याची वाट लायली, अनप्लॅन ड्रेनी पयलींच्यो आतां फोडून उडयल्यो, खंयच्या खंय ड्रेनी केल्यो. म्हणजे खंय हे कन्सल्टंट आसा न्ही 8 कोटी घेवन तो न्हिदलो तो पळ्ळो. जो कन्सल्टंट ह्या कामा खातीर 8 कोटी फी घेतली तेजी जबाबदारी तो प्लॅन करता. कन्सल्टंट म्हणजे कितें तें कितें सादें बेश्टें धाडटा आनी तो सायन मारून दिना. तो प्लॅन करता खंय ड्रेनी आसच्यो, कितें आसचें. पणजेन आतां बुडपाचें बुडलेंच, ह्या पावसाचें बुडलें. म्हणजे त्या कॉन्ट्रॅक्टराचेर जसो संजीत हेचेर चौधरीचेर जशी हें जाल्या तशी हेका हेजेरूय केस जावंक जाय. कन्सल्टंट तो कोण तेणें 8 कोटी फी घेतल्या तेजेय पयशे रिकवर जावंक जाय. हांव मागता तें हांव विसरलो तें मागता की एसआयटीन तेजेरूय केस घालची, तेजेरूय इन्क्वायरी करची आनी ताका भितर उडोवचो. तेजे पयशे घेवचे परत 8 कोटी घेतल्या ते 8 कोटी कसले घेता. मागीर तुमचो बापायचो फात हो तुमकां मेळ्ळा म्हणून तुमी खंय लुटत रावल्या. म्हणजे खंय तरी तांकां इन्क्वायरी दाखोवन तांकां भंय पडूंक जाय आनी कोण तरी भितर पडूंक जाय. त्या शिवाय हेच्या फुडले सगळे कोण इंजिनियर जावं PWDचे इंजिनियर आसूं कोणीय आसूं हे शाणे जावपाक येना. जो कोणी सस्पेंड जावन भितर पडल्या शिवाय हेका पनिशमेंट जाल्या शिवाय बरो 10-12 वर्सां भितर पडूंक जाय. हे सारकें हांकां जे कितें चार्जीस आसता पळय कोण मर्डर बी करता पळय कित्याक लोकांक हेंच्या लोकां खातीर लोकांचे पांय मोडले, हात मोडले, कोण मेले, 2 जाण मेले. हे कोणा खातीर मेले? हेंच्या खातीर न्ही. तेंची बाबड्यांची कांयच चूक ना. आतां आमच्या फाटल्यान पळया तुमी डेली कोण ना कोण पडटा. एकटो कोण पयर पडलेलो फाटल्यान धनलक्ष्मी फुटला पळय तो आजुनूय सारको जावना. आजुनूय सारको जावना. घरची रडटा बाबडी. म्हणजे तुमकां ते हाल जाता ते लोकांक कळना. हें कोणा खातीर जाता? हेंच्या खातीर. हांव तें मागता जेई जे कोण येई कोण आसा प्रिंसिपल चीफ इंजिनियर आसा कोण तो PWDचो हांकां इमिडिएटली पयलीं सस्पेंड करपाचें. कित्याक ह्या चीफ इंजिनियराचे कारकिर्दीतून हे रोड अशे पाड पडले. पयलीं रोड नासले. चोगम जालो आमच्या गोंयान इंदिरा गांधीच्या टायमार. तेन्ना वॉट मीक्स हो कॉन्सेप्ट फर्स्ट कॉन्सेप्ट फ्रॉम एअरपोर्ट टू विमानतळ ताज सिकेरी 20 वर्सां तो रोड उरलो. तो रोड कित्याक उरलो? वयल्यान तेन्ना टॅक्नोलॉजी आतां एडवान्स टॅक्नोलॉजी जाल्या. आतां हे रोड आमचे 4 म्हयने उरना. आमचो फाटल्यान तो रोड 50 दिसान गेलो. तेणे फुडल्यान पेवर्स घातले ते व्हांवून गेले. म्हणजे आज तुका तेच म्हणटा न्ही आतां कोणाक भिना, कॉन्ट्रॅक्टर भिना, कोणाक इंजिनियर कोणाक भिना. पण इतले लो सब स्टँडर्ड वर्क कित्याक लागून दिसता? म्हाका दिसता तो डामर म्हणून घालतालो तो आयटम हेंच्यांनी आतां तो हें केला आसा काडून उडयला. म्हणजे तेंचो तो इस्टिमेट करता आसतना डामर आयटमूच ना. म्हणजे ऑयल हाडटा आनी वता ते. म्हाका दिसता तो आतां न्यू तेंच्यांनी कॉन्सेप्ट काडला. तुमी कावन्सिलर म्हणून तुमकां लोक त्रास करता बाबा चल्ला कित्याक? म्हाज्या वॉर्डान म्हाका डेली फोन न्ही. म्हाज्या गाडयेन हांवें 4-5 फावटी कोण पडला हांकां व्हरून हांवें मळ्यान हॉस्पिटलान व्हेल्लें आसा. म्हाका डेली फोन येता कित्याक म्हाजो वॉर्ड तो म्हणजे असो वॉर्ड आमी म्हाज्या लायफान आमी पळोवन इतकी परिस्थिती गंभीर आमच्या वॉर्डाची. म्हणजे हे हांव तुका तेच म्हणटा न्ही डामर म्हणटा तो आयटम विसरला घालपाक. आनी हें आतां कितें सगळी मिली बिगत चल्ल्या सगळ्यांची.